गीत आम्ही गाऊया H5 यात बावाडत्यानो H5. यात बावाडत्यानो Santo Spirit काळजा वेगी वेगी यात पेल्या शारात रायाच पडव्याचो सुपुलो बाळोक जाला यात नमस्कार कोरात यात नमस्कार कोरात यात नमस्कार कोरात सोम्या यात नमस्कार कोरात यात नमस्कार कोरात यात नमस्कार कोरात सोम्या. ह्या मिसांत आमी मिस पेडयता आर्गाच्या मनान ब्रँडन पिमेंतो, जिना काल्देरा, रॉजर एंड फॅमिली आनी पार्वती चापके. तेच बरोबर भलायकी पासत मागूंक लायता क्रूज आंगनेल डायस. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबडीनो आयज निमाणें नोयन आमचे आनी ह्या नोयनान करीत भाशेन आमी नियाळ कोत्तोल्या की जेजून बासायल्ल्यो ताच्यो बासावण्यो मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजू त्यो पूर्ण कोत्ता. The promises of Jesus are fulfilled through the Eucharist. And आज निमणो दीस ह्या वर्साचो आमचे लागीं जायतीं घोडेक कारणां आसतलीं देवाक दिनवासपाक, देवाक वाखाणपाक. जरी तर ह्या वर्सान जायते वायटूय आमकां अनुभवूंक मेवले, जायते त्रास, जायती भिरांत, जायतो आमचो लोक मरोन गेलो. तरी आसतना आमकां आनीक जायतीं कारणां आसतलीं देवाक दिनपासपाक. तर ह्या नोयनाच्या मिसांत आमी भाग घेतना ह्या वर्सा पासत दिनवासुया आनी आमी सगलीं भरवशाचीं मनशां म्हणटच फुडलें जिवीत आनी फुडलें वरस जें आसा तें बरें वरस जातलें म्हूण हें मनान धरून देवाक आदी फुडेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी देवाक दिनवासुया. आनी ह्या वेळार ह्या मिसाचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावंक आमच्या चुकीचो उडास करून आमी बापा लागीं आमकां बक्षणय मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या
मोहिमा देवाक उंच सोर्गी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या देवा बापाच्या एकल्याच पुता आमच्या देवाचे शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, जेन्ना तुजो पूत मनशा सोयमान जल्मलो तेन्ना तुज्या देण्यान खरी भक्ती सुरू जाली आनी सुपूर्णायक पावली. तो एकलोच सगल्या मनशा कुळाचो सुरवंडार. तो एकलोच मनशाक तुजें दैवीक जिवीत दिता. ताचे वरवीं आम्हा समेस्तांक तुज्या जिवितांत भरपूर वांटो दी. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवड चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. बागीबंद सुवांचे पयले चिटी वेलें वाचप. आबेसर 2 वडी वोटरातें 21. म्हज्या अपुरबायच्या भुरग्यानो, शेवटाचो काळ हो एकलो क्रिस्तांव विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकलां. आतांच म्हटल्यार जायते क्रिस्तांव विरोधी दिश्टी पडल्यात. हातून आमकां हो शेवटाचो काळ म्हूण गमून येता. आमचे मदले ते भायर सरल्यात, पूण खरेंच म्हटल्यार आमचे नीज वांगडी ते न्हय आसले. कित्याक आमचे नीज वांगडी जाल्ले जाल्यार आमचे सांगाताक ते रावतले आसले. पूण सगळेच जाण आमचे नीज वांगडी न्हय म्हूण दाखोवचे खातीर हें अशें घडोवंक जाय आसलें. तुमकां जाल्यार देवान मागल्यात आनी सगळ्या वस्तूंचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां. म्हणटच स्वताची ओळख तुमकां ना जाल्ले परीन तुमकां हांवें बरोवंक ना. पूण परतेंच तुमी स्वत वळखतात आनी स्वतांतली कसलीच फोट उपजना म्हूण अशें तुमकां बरयता. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो. सरस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम सोतोसूं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम सोतोसूं. नवें गीत रचून गायात. परमेश्वराक वाखाणात. शेकांशेक पृथ्वी वयर देवाक संगितां गायात म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम सोतोसूं. स्वर्ग सगलो आनंद भोगूं. उलासूं आको संवसार. खूब भरला दर्या सागोर. आयकून दी ताचो गणगण म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम सोतोसूं. फळां सयत पिकाळ जमीन. बुरकोटूं आनंद बरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मोरगोटूं कुशाल बरीत म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम सोतोसूं. मनसुबी पृथ्वीची सगळी नीत संवसाराची. परजांची कुशाल जोडटी. परमेश्वर ओबले येता म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम सोतोसूं. उदगाराक सगळीं उबी रावया. Sorves porak soy,
sorbes porak soy, sorbes porak soy soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy. सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणाक मानून घेतल्या सोमेस्तांक ताणें देवाचीं भुरगीं जावचें देणें केलें. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआ पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. ओरंबाक सोबद आसलो आनी सोबद देवा सोवे आसलो आनी सोबद देव जावन आसलो. सुरवातेक तो देवा सोवे आसलो. ताचेच वरवीं सर्व वस्तू रोचल्यात आनी रोचलोल्या वस्तू मदें ताचे विणे आयलोलें कांयच ना. ताचे सोवें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. उजवाड काळोखांत परचोळटा आनी काळोखान उजवाडाक आटावपाक जायना. देवान धाडलोलो एक मनीस आसलो. ताचें नांव जुआंव. सगल्यांनी भावार दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गवायकी दिवंक म्हूण तो गवायकी कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो पूण उजवाडा विशीं गवायकी दिवंक तो आयल्लो. एका मनशाक उजवाड येतलो नीज उजवाड सोबद जावन आसलो. तो संवसारांत येतालो. तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलोलो तरी संवसारान ताका वळखूंक ना. आपल्या मदें तो आयलो आनी ताचेच परजेन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतलोल्या सोमेस्तांक आपल्या नांवाचेर विस्वास दिवतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. हांकां रोगतान न्हय, कुडीचे वंडोवणेन न्हय, मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो कृपेन आनी स्वतान भरलोलो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. ताचे विशीं गोवाय दिवंक जावचें दिवन जुआंवान आर्दून म्हळें, तो म्हजे उपरांत येता खरें, तरी म्हज्या आदीं तो आसलो देखून तो म्हजे वोन व्हड. अशें म्हणून हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो होच. आनी ताच्या सुपूर्णायेंतल्यान आमी सगल्यांनी घेतलां कृपेर कृपा. समूर्त मोइजेसा वरवीं दिल्ली कृपा आनी सोत जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यांत. देवाक कोणें कधीच पळोवंक ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या एकल्याच पुतान ताची वळख दिल्या. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या नोयनाचो विशय तुमकां सांगतालो. मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजून बसयल्ल्यो बसवण्यो पूर्ण जातात. Promises of Jesus are fulfilled through the Eucharist. आनी सगळ्यावन व्हडली बसवणी ती कसली? मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. 28वा विस्वर आनी 20वी ओळ. संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. जेजू स्वर्गार चडच्या आदीं जेजूची ही उतरां, संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही उतरां
देवान बासायली जेजून आमकां एक प्रॉमीस केलोली ती किरीत भाशेन मिसाच्या बलिदानांतल्यान ती पूर्ण जातात. तेच बरोबर आयचो शुभ वर्तमान आमी पयलो 20 जुवाच्या शुभ वर्तमानांतलो आमी वाचला 1 ते 20 वळी पासून. तातूंत 14वी वळ जी आसली ती अशी: देवाचो सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. जेजू देवाचो सोबद, जेजस द वर्ड ऑफ गॉड. आनी जेजू देवाचो सोबद सदांच देवा सांगाताक आसलो तो मनीस जाता. ही टूक फ्लॅश, मनीस जालो. ती आमी परब क्रिसमसाच्या दिसाक समरमल्या. जेजू देवाचो सोबद, देवाचो पूत मनीस जाता. देव मनीस जाता हें आमी क्रिसमसा दिसाक समरमल्या आनी ह्या दिसांनी आमी तें समरबीत आसा. मनीस जावप आमचे मोदें जियप. आनी आयज पासून जो सोबद देवाचो तो मनीस जाल्लो, फ्लॅश मांस रगत जाल्लो, तो आयज पासून आमचे मदें आसा मिसाच्या बलिदानांतल्यान. दर एक मिसाचें बलिदान, जेजूच्या मासा रक्ताचें बलिदान. हांव तुमकां 2 दीस आदीं सांगतालो दर एक भाग मिसाच्या बलिदानाचो. आनी कितें भाशेन खंयच्या वेळार मिसाच्या बलिदानांत आमी जेजूचो जल्म समरुपता, महिमा म्हणटात तेन्ना आमी जेजूचो जल्म समरुपता मिसाच्या बलिदानांत. तो दर एक मिसाच्या बलिदानांत ह्या घडयेक जेजूचो जल्म आमी समरुपता. म्हणटच जेजू मिसाच्या बलिदानांतल्यान दर एक वेळार आनी दर एक सुवातेर, खंयच्या सुवातांनी, खंयच्या वेळार तें मीस जावं त्या सुवातेर आनी त्या वेळार जेजू हाजीर जाता. आनी जेजून म्हणलोलीं उतरां संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजू हाजीर जाता. कित्या पासत आमकां आपले कृपेन बरूंक. हेंच आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां. ताची आमकां कृपेन कृपा मेवल्या. ग्रेस अपॉन ग्रेस, कृपेन कृपा. मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजू हाजीर आसा म्हणटच आपल्या मासा रक्तान, आपल्या आख्याच शक्तीन बळान म्हणटच जितली भक्तीन आनी भावार्थान आनी सोजमिकायेन आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतल्या तितली ही जेजूची कृपा आमकां मेळटली. आनीक वस्त तुमकां हांवें सांगलोली आदीं की मिसाचो संस्कार आनी उरलोले दुसरे संस्कार कितें अंतर. मिसाच्या संस्कारांत जेजू आपण खुद हाजीर, दुसऱ्या संस्कारांत जेजूची कृपा हाजीर. पूण हातूंत जेजू हाजीर. आपुणूच कृपेचो सोर हो तो सोर्स, कृपेची जोर जेजू खुद हाजीर. म्हणटच हे भाशेन जेजू आसा. कित्या पासत आमकां आपली कृपा दिवंक. कित्याक दर एक मनशाक ह्या संवसारांत जेवपाक कितें भाशेन तूं खरो क्रिस्तांव जावन जेवंक सोदताय जाल्यार तुका जेजूच्या कृपेची गरज, तुका त्या जेजूची गरज. कित्याक तुज्यान त्या जेजूचो खरेपणी पूर्णपणी तुज्यान ताचो पाटलाव करूंक जावचें ना. तूं घडये क्रिस्तांव म्हणून नांव घेत पूण ताची जेजून शिकयल्लीं उतरां आनी जेजून शिकयल्ल्यो आज्ञा तूं पाळटले जाल्यार ताचीच कृपा आमकां जाय. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 15व्या 20 वरांत तो आमकां सांगता तुज्यान म्हजे बगर कांयच करूंक जायना. वय जेजू बगर आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. ताचे कृपे बगर आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. म्हणटच जेजू जाणा आसलेलो खरेपणी आमी क्रिस्तांव ताचें जिवीत आमी जियेतलीं जाल्यार, ताची वाट आमी चलतलीं जाल्यार, ताच्यो आज्ञा आमच्या जिवितान आमी पाळटलीं जाल्यार आमकां ताचीच गरज पडटली. आनी जरी तर जेजू स्वर्ग राज्यांत गेलो आनी आमकां ह्या संवसारांत अनाथ कशी सोडलीं जाल्यार आमी ताचो पाटलाव कशी करूंक पावतलीं, ताका आमी आमच्या जिवितान कशी साक्षी जातलीं हें जाणो आसलो जेजू. म्हणून वय तो स्वर्गी राज्यान देव बापाच्या उजव्यांत बसलेलो आसा. तरी आसतना ह्या संस्कारांतल्यान आपले शक्तीन आनी पदवेन आनी बळान आनी कृपेन
तो हाजिरूय आसा आमकां आपली कृपा दिवंक ह्या संवसारांत ताची आज्ञा पाळूंक आनी ताका आमी साक्षी जावंक. क्रिसमसाच्या दिसांनी आमी देवाचें उतर आयकल्लें माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत आनी पयल्याच हावेस्वरांत आमी देवाचें उतर आयकल्लें. तातूंत अशें बरयल्लें जेन्ना साबीण मायक गाब्रिएल दुतान येवन थंयसर ही देवाचो संदेश दिलो. एक चेडूं ते गर्भेस जातोलें आनी ते एका भुरग्याक जल्म दितोलें आनी त्या भुरग्याक इमानुएल म्हूण नांव दवरतलीं. आनी हो इमानुएल म्हणजे कितें? देव आमचे सांगता. गॉड इज वीथ आज. ह्या संस्कारांतल्यान केरीत भाशेन आपल्या कुडीन, आपल्या मासान, आपल्या रोगतान, आपल्या देव सैमान, आपल्या मनीस सैमान, आपल्या आख्खे शक्तीन जेजू आमचे सांगता. गॉड इज वीथ आज. इमॅन्युएल. मोगशा बाबडीनू प्रकाशनेच्या पुस्तकांत आमकां मेवता 21-22 आनी 3 वळींत. 21-22 प्रकाशने द बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 3 आमकां देवाचें उतर तातूंत अशें मेळटा. Behold, the dwelling place of God is in the midst of his people. God pitched his tent in the midst of his people. देवान खंय मनशा मदें आपलो तोंबू बांदला. देवान मनशा मदें आपलो तोंबू बांदला आनी ते तोंबू म्हणजे धाकलें टेंट, तो धाकलें घर तें. तातूंत देव रावता मनशा मदें. म्हणटूच हें देवाचें उतर परत ह्या संस्कारांतल्यान पळोवन जाता. केरीत भाशेन हो तोंबू कसलो जायत, हो टेंट कसलो जायत, ते आमचे मदें जे देवान बांदलां आनी त्या तोंबूंतल्यान तो देव आमचे मदें रावता. कित्याक करूंक? कित्याक आमी ताका वळखून घेवंक आनी ताच्या मोगान जिवंक. आनी देवाक जाय आपलो मोग आमकां दिवंक म्हणून खंय आमचे सांगाताक रावन देव आमकां आपलो मोग दिवंक सोदता, आपली कृपा दिवंक सोदता. देवाक जाय आमचे सांगाताक रावन आमी देवाक वळखल्ली, अणभवल्ली आमच्या जिवितान आनी ताचो मोग आमच्या जिवितान अणभवल्ली. देवाक जाय म्हणून हो तोंबू देवान आमचे मदें बांदून आमचे सांगाताक तो रावता. खंय आसा तो तोंबू? Where is this tent of God? तोंबू म्हणटात ते जाणात आमी दाखले. आमी रस्त्याच्या सायडीन जेन्ना तो भायलो लोक येवन ते रस्ते बा फणटात आनी मागीर तांची धाकटीं घरां आसतात. धाकलीं प्लास्टिकाची आसतात. आदल्या टायमार ती कपड्याची बांदतालीं वो दुसऱ्या तरांनी बांदतालीं. तातूंत फकत भितर न्हिदपाकूच तांकां पांयां सुटपाक सुवात मेळटा 1 ते 2 जाणांक. ताका आमी टेंट म्हणटात, तोंबू. तो हो देवाचो तोंबू खंय आसा? हें देवाचें उतर तें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. खंय बांदला देवाचो तोंबू ह्या संवसारांत? दिसता तुमकां? टॅबरनॅकल, ज्या सुवातेर आमी संस्कार दवरतात, आमी कुमन्यांव दवरतात मीस जाल्या उपरांत, तो देवाचो तोंबू. ब्लेसेड सॅक्रमेंट रूम जो आसा त्या सुवातेर तातूंत ब्लेसेड सॅक्रमेंट आसा, तो देवाचो तोंबू. जितल्या संवसारांत आनी कपेलां आसात आनी इगोजो आसात, ब्लेसेड सॅक्रमेंट रूम्स आसात आनी थंयसर हो टॅबरनॅकल आसा. तातूंत देव रावता आमचे पासत, तो देवाचो तोंबू. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सगलें घडटा खंयच्या धर्मांत? देवाचें उतर एके भाशेन क्रिस्तांवां मदें तुमी जाणात जायते प्रोटेस्टंट्स आसतात, तरातरांचे बिलिवर्स आसात आनी आमी काथलीक. हे सगल्या मदें ही देवाचें उतर जें आयज नवे करांतल्यांतल्यान, माथेवाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान, जुवाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आनी प्रकाशनांतल्या पुस्तकांतल्यान जी उतरां देव आमकां सांगता बरयल्लीं आसात आनी देवाची प्रॉमिसीस त्यो बसावणी त्यो खंय पूर्ण जातात? काथोलीक पवित्र सभेंत. The word of God in the most complete sense is fulfilled in the Catholic Church. ही आयज तुमच्या वाचून सांगल्यात ती उतरां आमच्या. कित्याक? देवाचो तोंबू. God is with us. The word became flesh and dwelt amongst us.
The God pitched his tent in the midst of his people. देवान तंबू मनशां मदें बांदला. इमानुएल, देव आमचे सांगताक देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. ही सगळीं देवाची उतरां संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगताक आसा. ही फकत आत्म्याचेच वरवीं हांव तुमच्या सांगताक आसा इतलेंच न्हय, बगोर हांव तुमच्या सांगताक आसा आपल्या कुडीन शक्तीन बळान कृपेन सगल्या देव सैमान मनीस सैमान हांव तुमच्या सांगताक आसा. ही देवाची उतरां आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन ती पूर्ण जातात पिसाच्या बलिदानांतल्यान. आनी मागीर तो जेजूक आमी थंयसर कुमन्या वरवीं त्या टॅबरनॅकलान दवरतात, ब्लेसिंग सॅक्रामेंटान दवरतात. आमी येवन ताचें दर्शन घेवन ताका अनुभवून ताची शक्ती, ताची कृपा, ताची पिकोवणी, ताची शांती आमची करून घेवन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत बरें जिवीत, खुशालकायेचें जिवीत जावंक. खोस दूख त्रास आमचे ताचे मुखार दवरून आमी ताची पिकोवणी घेवन आमी ह्या संवसारांत जियेता. त्या जेजूचे नदर मारून परत परत मोगाच्या बाबडीन आमकां कृपा मेळटा ह्या संवसारांत साक्षी जावंक. मादर तेरेसा म्हणटाली, लोक तिका विचारतात, तुज्यो माद्री भयण्यो त्या दुबळ्यांच्यो, त्या गरिबांच्यो, जे लेप्रसी जाल्ल्यांच्यो आनीक ते गटरांत पडलेल्या मनशाच्यो आनीक चोवना पडले भाशेन तुमी खुशालकायेन हस्त्या मुखामळान तुमी तांची सेवा कशी कोत्तात, कशी करूंक म्हूण जाता. आमी आमच्या घरांत जरी तर एकटो कोण जाणटो दुयेंत ना, 1-2-3 दीस बरें करून काडटले उपरांत मागीर आमचेर तें वजें कशें दिसता, जड लागता आनी मागीर आमी गुणगुणून कोत्तात. पयशे आसल्यार कोणाक हाडून कामाक दवरतात. पूण एकाच मनशाची सेवा 1-2-3 दीस करपाक आमकां कठीण लागता. मादर तेरेसाची सिस्टरी आख्या संवसारभर आनी जायते दुसऱ्याय गोंयांतांतल्यो माद्री भयण्यो आसात. वर्सां वर्स ती हास्त्या तोंडान लोकांची सेवा कोत्तात. तर हें हास्तें तोंड गोंयच्यान येता. मादर तेरेसा म्हणटाली, 2 वरां सकाळची उठोन ब्लेसिंग सॅक्रामेंटा भितर फुडें बसोंक जाय. तेन्ना ते मादर तेरेसा सांगताली, जरी तर तुजे लागीं 2 वरां नात जेजूक दिवपाक, जो जेजूस ह्या संस्कारांत हाजीर आसा ताका दिवपाक तुजे लागीं ना जाल्यार आयच्या दिसा तूं ह्या लोकांची सेवा करिनाका. कित्याक तुज्यान तांची सेवा करीत घडये, पूण तें हास्तें मुखामळ आसचें ना, ती खुशालकाय आसची ना. द जॉय ऑफ द लॉर्ड will not be there when you serve people unless you sit before the Lord. ह्या जेजू सोबें तूं बसल्या शिवार तुज्यान ती कृपा, तुजी खुशालकाय मुखामळार येवची ना. हो तिचो कायदो आसलो. 2 वरां तुवें साती संस्कारा चडशी बसोंकूच जाय. ताचे उपरांत तूं सेवा चाकरी कर दुसऱ्याची. कित्याक जेजू दिता ती खुशालकाय घेवन, जेजू दिता ती शांती घेवन, जेजू दिता ती मोग घेवन. मादर तेरेसाच म्हणटाली, जेन्ना तुमी ह्या साती संस्काराचेर नदर मारतात तेन्ना तुमी ओळखून घेवंक जाय की जेजू तुजो आयज पासून ह्याच घडयेक तो मोग कोत्ता म्हणून दाखयता. म्हणटच मोगाच्या बाबडीन ह्या संस्कारा वरवीं आनी खरीत भाशेन जेजू हाजीर आसात ह्या कुमन्याच्या संस्कारांतल्यान. सगल्यो पवित्र पुस्तकांतल्यो बासावणी जेजून पूर्ण केल्यो. आयज आमचो रेस्पॉन्स कितें जायत, आमचो रेस्पॉन्स कितें जायत मोगाच्या बाबडीन. हे सत पवित्र पुस्तकांतलें आनी जेजून बासायल्ले बासावणी की आमच्या सांगाता आसा, हें सत आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी वळखून घेवंक जाय, आमी तें मानून घेवंक जाय. इतलेंच न्हय, ह्या दिसांनी घडयेक आमकां साती संस्कारांक घडयेक भाग वचोन थंयसर बसोंक घडयेक मेळना. कित्याक ते धाकटे रूम आसतात म्हणटच थंयसर आमकां दुसऱ्या कोणाकूय येवन हो वायरस लागलेलो नाका म्हणून ती आमी बंद करून दवरलेले आसात. पूण तरी आसतना जेन्ना आमी साती संस्काराचो रूम बांदलेलो, कितलीं जाणां येवन थंयसर तुमचो वेळ तुमी जेजूक दितात काय? खरी खुशालकाय तुज्या काळजांत जाय, खरी खुशालकाय शांती तुका काळजांत जाय, खरी कृपा तुका काळजांत जाय, त्या जेजू सोबें येवन तूं बस. इगोज उक्ती आसता ह्या दिसांनी, इगोजीन येवन तुज्यान थंयसर
मागणें करूंक जाता, तुजो वेळ तुवें तुज्या जेजूक दिवंक जाता. जितलो वेळ तूं जेजूक दिताय आनी करीत भाशेन ह्या संस्कारांत आसाय त्या जेजूक दिताय, तेन्ना मोगाच्या भावभयणीनो तुजे काळजांत ती शक्ती भितर सोदता, शांती आनी मोग भितर सोदता ह्या संवसारांत मोगाचें जिवीत. पूण आमी हाचो उपयोग करतात काय? देव आमकां रावता, आमच्या सांगाताक आसा हे भाशेन आमकां कृपा दिवंक. आमी ताचो उपयोग करतात काय? आमी मिसान घडयत येतात जायत आयतराक एक पावटी सदांच, पूण कितली वळख तुका आतां ह्या मिसाच्या बलिदानांतली आनी ह्या पवित्र संस्काराची तुका आसा. घडयेक आमी आयज सान जेली, पूण हे फुडें म्हाका दिसता हे 9 दीस जे आमी सारले नियाळ करून खेरीत भाशेन मिसाच्या बलिदानाचेर कितली वळख मेवल्या हांव नकळो. पूण म्हाका दिसता जितली आमी आमची आशा, आमची उमेद आनी आमचे डिझायर आमी जेजूक वळखूंक सोदता, आमी देवाक वळखूंक सोदता, तितलो देव तुमकां दितलो. पूण ही भितरली आशा आमकां आसूंक जाय. कित्याक मोगाच्या बाबडीनो, जरी तर आमी देवाची वळख ना आनी मिसाची वळख नासतना जरी तर आमी एक रिच्युअल कशें मिसाक येता जाल्यार आमचें चुकतलें. कित्याक आमचें जिवीत भायर तें सारकें जायना. काल म्हणटालो ते भाशेन मीस सुरू जाता खंयसर तुमच्या घरांत, मीस हांगासर तें सोंपना, पूण तें मीस थंयसर तें घरांत सुरू जाता. जें कितें आमी हांगासर केलां, जसो जेजू आमकांच आमचेच पासत तो दिता, आपलेच पासत आपली कूड तो मोडटा, आपले कूड तो थंयसर पिजता आनी पिजून मोडून तो आमकां दिता. म्हणजे जेजू म्हणजे मोग. बागीन थॉमस आकीन अशें म्हणटालो, देव मोग, मीस मोग, मिसांत आसा तो मोग आनी तुमी खातात तो मोग. जिवितूच मोग, क्रिस्तांवपण मोग आसा तुमच्या जिवितांत. हो मोग जें कितें हांगा जाता तें आमी घरांत जेवंकूच जाय, समुदायान समाजांत आमी जेवंकूच जाय. जाता इफेक्ट ह्या मिसाच्या बलिदानाचो तुमच्या जिवितांत. पयले सुवातेर मानून घे हें की मीस देव मोग. आमी जाणात देव मोग जाल्यार मिसूय मोग. कित्याक त्या मिसांत हाजीर आसा तो जेजू मोग. आनी ज्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान त्या जेजूक आमी घेता तो मोग. आनी तो मोग आमच्या जिवितांत कुडीन भितर सोदता जाल्यार म्हजें घराब्यांत, समाजांत, समुदायांत जिवीत मोगाचें. मागीर थंयसर दुस्मान कांय ना, थंयसर वेगळेपण ना, थंयसर झगडी झुजां नात. तूं जाणा जाल्यार तुज्या भितर आयला तो जेजू जाल्यार, तुज्या भितर आयला तो मोग जाल्यार तुजें जिवितूच कुटुंबांत, समाजांत, समुदायांत मोगाचें जालें. संवसार आख्खोच मोग जालो आनी ताकाच लागून स्वर्ग आनी संवसार एकूच जातलो. पूण हें जाता आमचे लागीं नियाळूंक जाय. दर एक घडी ती नियाळूंक जाय की आमचो देव मोग आनी आमी घेतात ताकाय तोय मोग. आनी बागीर थॉमस आकीन परत सांगतालो मिसाच्या बलिदानाचेर शिकयतना. तो म्हणटा ह्या मिसाचो इफेक्ट कितें, द इफेक्ट ऑफ द होली युक्रिस्ट. कितें हाचो इफेक्ट तो अशें म्हणटा. मिसाचो इफेक्ट जावन आसा आमच्या जिवितांत जितली आमी जेजूक घेता तितली आमी जेजूच्या रुपांत आनी जेजूच्या सैमान आमी जेजू भाशेन जाता. The more you receive Jesus in the Eucharist, you have to become at one point like Jesus. Jesus तूं जावंक जाय. So it is I who no longer live, it is Christ who lives in me. म्हणजे जेजू घेवन खावून एका दिसाक हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे भितर जियेता म्हणून बागीन पावलून आमकां ही उतरां बरोवन दवरलें. हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे भितर जियेता. बेश्टोच तो जियेपना. ताका घेवन, ताका खावून, ताका अनुभवून दर एक दिसाक वा दर एक आयताराक जेजूक आमी घेता जाल्यार म्हजें जिवीत शेकी जेजूचें जिवीत. म्हजे भितर हांव जियेना पूण क्रिस्त म्हजे भितर जियेता. हो जाता आमचो अनुभव.
हें जाता आमचें जिवीत. केदें व्हडलें भाग आमकां कातोलीक धर्माच्या लोकांक हो संवसार स्वर्ग करूंक तुमचें जिवीत पळयात. घरांत समुदायांत कसलें आमी जिवीत जियेता. दुस्मानकायेचे, वेगळेपणाचे, जेलसी घेवन बसल्यांत, वायट घेवन बसल्यांत, बोगसण दिवंक जायना. कितें आमचें जिवीत. जाल्यार ह्या देवाक आमी कितलो ओकमात कोत्तात जायत. जेजूक खावून आमी देवसारपण कित्याक कोत्ता. जेजूक खावून ज्या जिबेर जेजूक येता त्या जिबे वयल्यान दुसऱ्याची आमी वायट कित्याक उलयता. दुसऱ्याच्यो खबरो कित्याक कोत्ता. दुसऱ्याचे आमी फॉर्मण जजमेंट आमी कित्याक मागता. तो जेजू तुजे भितर सरोन तुजी आख्खीच कूड मन काळीज आख्खेंच कूड आपल्या सैमान तो बोत्ता जाल्यार तुजी चिंतना तुजी मनां जेजू भाशेन जावंक जाय. बागेन पावलो फिलिपकारान बरोवन अशें म्हणटा दुसऱ्या विस्वरांत. लेट युअर मायंड्स बी दॅट ऑफ क्रायस्ट. तुजी मनां तुजी चिंतना जेजूची चिंतना मनां जावंक जाय. म्हणजे जसो जेजू चिंतलो ते भाशेन तुवें चिंतूंक जाय. तुज्या दुस्माना सोवें जेजून आपल्या दुस्माना सोवें कितें चिंतलें सायबा तांकां बगोस ते नकळोत कितें कोत्तात ते. जातलें तुजे दुस्मान तुजे शेजारी तुजीच गोश्टी तुका वायट कोत्तात तेन्ना ही उतरां तुज्यान घेवपाक जातली तुज्या तकल्यांत. कित्याक जायनात. ना तुजे लागीं शक्ती आसा तर जायना. कित्याक वळखोना देवाक. तें जें कितें तुमी कोत्तात तें तुमी नकळोत. म्हणजे जे मीस तुमी समरोपतात, मिसान भाग घेतात, मिसान तुमी मागतात, मिसान ती मागणी तुमी म्हणटात आनी जे कितें जेजूक तुमी खातात वळखनात ताका. आमच्या ह्या नेकपणाचे ऑर्डिनेशनाच्या दिसाक थंयसर तें एक मागणी आसा. जेन्ना बिस्म साहेब ही काल्स आमच्या हातान दितना म्हणटा घे आनी जाणो जाव एक काल्सीचो अर्थ. ही काल्स कसली आनी ते काल्सींत मागीर कितें आसतलें तें जाण जावन तुजें ध्यान मन घालून ती वस्त तुज्या हातान घे. बी अवेर वॉट यू आर गोइंग टू डू विथ दीस. बेश्टीच काल चाडले हांव तितून सोरो घातलो उदक घातलो आनी मागणी केली ना. तर एक यादनिकान जाणो जावंक जाय हातूंत कितें आसा. आनी त्या भावनांनी आनी त्या मनांनी आमी हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक जाय. तेच भाशेन तुमकां मोगाच्या बाबडीनो कालच्या दिसाक हांव सांगतालो जो मनीस जेजूक वळखोन नासतना घेता ताका ताचेर नियाळ करिनासतना तूं घेताय. इफ यू डू नॉट रेकग्नायज जीजस इन द युक्रिस्ट एंड यू रिसीव यू ब्रिंग जजमेंट ऑन यू. म्हणून कुरिंथकारान काडले कालच्या दिसा सांगतालो 11-20 वरांत आमी येतात कुमन्याक घेतात वेतात जिवीत तेंच. कित्याक जायना आमची नोसोडणी. कित्याक जायना आमी पवित्र. कित्याक आमी जेजूच्या रुपान आनी जेजूच्या सैमान आमचें जिवीत बदलोत कित्याक वचना. पूण हाचो इफेक्टूच तो. द बेजीक रिजन एंड द बेजीक पर्पज ऑफ द युक्रिस्ट इज टू ट्रान्सफॉर्म यू इन टू क्रायस्ट. तुका जेजूच्या सैमान जेजूच्या रुपान बदलपाचोच मिसाच्या बलिदानाचो सगलो पर्पज. कारण आमी फकत कुड्डी भावार्थी आनी रिच्युअलिस्टीक पीपल म्हणजे कितें रिती रिवाजी करूंक जाय हेंच घेवन बसचें न्हय. आमी जेजूक वळखुया मिसाची वळख घेवया जाता तितली वळख घेवया. वळखीन ह्यो वस्तू आमी करूंक जाय विथ अवेरनेस विथ नॉलेज वी हॅव टू डू. आमी जायते वस्तू करतात विथआउट नॉलेज. कांय सजम नासतना आमी जायते पावटी आमचे वाते दाणे घेवन उबे रावताले पूण तातूंत वात्यो नासताल्यो. वात्यो पाडलेल्यो आसता ताचो अर्थ कितें आमी नकत. सो करूंक जाय म्हूण ती वस्तू करतात. ना मीस तसलें न्ही करूंक जाय न्ही. इट्स नॉट अ रिच्युअल. पाद्री कितें करता ती मागणी तो जाणा आसतलो तो कोत्ता आसतलो आमी वचोन दोळे धापून ओगे रावपाचें ना तें मीस न्हय. यू नीड टू नो. तुमी जाणून जावंक जाय एक एक उतर ह्या मिसाच्या बलिदानांतलें एक एक अर्थ ह्या मिसाच्या शक्तीचो. जाणून जावनूच जेन्ना तुमी जियेतात तुमकां मिनींग मेळटा तुमकां वॅल्यू मेळटा. आयज हे दोगोय आमचे भाव ह्यो वाते घेवन उबे बसून आसात. जर तर वात्यो नासलेल्यो ते दाणे तांच्या खांदार आसपाचे कित्याक तातूंत कांय ना. पूण वाते आसा म्हणटच ते शितीदान बसल्यात कित्याक ते मेण सकल पडोंक जायना तांचेरूय पडोंक जायना म्हणटच ते शितीदान बसले. दे आर अवेर. तेच भाशेन मिसाक कित्याक येतात आनी कितें जाता आनी कसले मीस म्हणटच तुमी जाणो आसलेले जाल्यार
तुमी हांगासर कशीं बसतलीं आसल्यात, तुमी कशीं उबी रावतलीं आसल्यात, कसलें मन तुमचें जातलें आसलें, तुमची मागणी कसली जातली आसली, जरी तर तूं जाणो आसलो जाल्यार. सो इट इज इम्पॉर्टंट टू नो आवर रिलीजन, आवर रिच्युअल्स, आवर सॅक्रामेंट्स. आमचे संस्कार, आमचें जिवीत क्रिस्तांव धर्माचें आमी जाणो जावंक जाय. तेन्नाच आमी उजवाडांत येतलीं. नाजाल्यार तेंच आदलें जिवीत कांयच ना. म्हाका दिसना तसलें जिवीत जावंक जाय म्हणून आमचें. ह्या फुडें एकूच वस्त तुमचे लागीं मागता हांव. कातोलीक धर्माची वस्तू शिकोवंक काळजां मनां उक्तीं करात. Unless and until you know things, you will not live proper Catholic life. तूं जियोचो ना कातोलीक जिवीत जरी तर तुमी इगोज मातेची शिकवण ती शिकोना जाल्यार. ह्या 9 दिसांनी कितली शिकवण दिल्या हांव नको तुमकां उगडास उरल्या मिसाच्याच बलिदानाचेर. ह्या 9 दिसांनी तें शिकोवन सोंपचें ना, कित्याक हें सासणाचें मीस मोगाच्या बाबडीन. आनी हांव चड उलयत ताजेर तें केन्नाच सोंपचें ना. हे 9 विशय म्हाका जर पावचे नात. इतलें आनीक आसा पूण शॉर्ट करून करून उलयल्यात. पूण तुमी तितलीच आशा करात. हांव आनिकूय शिकोवंक सोदतां. तितलो भावार्थ वाडटा, तितलें तुमचें मागणें वाडटा, तितलें तुजें जिवीत नवसरता. नाजाल्यार आमी थंयसरूच उरतलीं. आदलें जिवीत आसतलें तसलें आमचें जावंक जायना. व्हडलेचो गांव, एक व्हडली अपुरबाय आनी एक व्हडलें घर ह्या वाटेन भावार्थ पयलो ह्या सुवातेर आयिल्लो आनी ह्या सुवातेर वरवीं तो भावार्थ दुसऱ्या गांवांनी शिपडवलो. हें सदांच तुमच्या तकल्यान मनान दवरचें. आमी पयले भावार्थी ह्या वाठारांतली जाल्यार आयज पासून तीच आमच्या जोणेकल्याची जबाबदारी. हो भावार्थ आमी शिपडावंक आमचे येतात ते पिळगांक सोडून दिनाकात. भावार्थ आमकां सुर्गीचें राज फावो करता. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनू ह्या दिसांनी जी आमी मिसान भाग घेतल्यान थोड्यांनी सगळ्यांच घेवंक ना जायत, घेतला वो घेवंक ना जायत हांव नको, पूण हे सेरमांव युट्यूबाचेर मेळटले. जी शिकवण हांवें दिल्या परत केन्ना केन्ना आयकात, सोजमीकाय घेयात. एक पावटी म्हाका जाली 15 वर्सां नियाळटा मिसाच्या बलिदानाचेर. आजून पासून वर्द न्ही एक पॉयंट पासून हे मिसाच्या बलिदानाची म्हाका वळख ना. प्रयत्न करता जेवपाक. म्हणटच तुमकां कितली ती सोजमीकाय जाय जाल्यार कितलो वेळ लागतलो. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनू आयकात, नियाळात, मन उक्तें दवरात शिकवण घेवपाक. आनी मागीर शिकवण घेवन ती फकत तकल्यान न्हय आपल्या जिवितांत ती आमी ताचो उपयोग करूंक जाय. तेन्ना आमचें जिवीत पूर्ण जातलें. मागता तुमचे पासत तुमी चडांत चड ह्या देवाच्या भावार्थान आनी आमच्या कातोलीक पवित्र सभेच्या वळखीन तुमी वाडो आनी खरो भावार्थ जो कातोलीक पवित्र सभा आमकां दिता तो आमी जिवंक वावरूंक आनी एका दिसा सगळीं सुर्गी राज्यां पावंक ह्या म्हज्या आवडे तुमचे पासत मागत रावतलो. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी बापाच्या हातांत घालुया. मागोय आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलां पासत पाप साहेब बिस्म साहेब सगळे यादनीक मोठवाशी मिसाचें बलिदान तांच्या हातांत तें घातलेलें आसा. दुसऱ्या पासत यादनीक कशें जावन आमी हें बलिदान आमच्या सोडवणे पासत आमच्या पेखोणे पासत तें भेटोवपाक आमकां ताची शिकवण आनीक हो संस्कार आमच्या हातांत घातलेलो आसा. पयले सुवातेर आमी सगळे यादनीक तो पाप साहेब जावं बिस्म साहेब जावं वो खंयच्याय यादनीक ते जावं तांणी मिसाच्या बलिदानाची शक्ती आनी कृपा ती वळखून घेवन आपल्या जिविताक ती लावन आनी तेच बरोबर दुसऱ्यांकूय ती शक्ती दिवंक तांकां देवाच्या पवित्र आत्म्याची शक्ती आनी जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे
मागोय आमी आमचेच पासत ह्या 9 दिसांनी जाय ती शिकवण आमी घेतली, तर ती शिकवण आमच्या जिवितांत ती सोजमो आनी ती शिकवण आमच्या जिविताचो भाग तो जावं आनी हे भाशेन हें मीस आमचें जिवीत तें जावंक आमकां देवाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मागोय आमी आमचे गरजां पासत ह्या मिसाच्या बलिदानान तशेंच पवित्र संस्कारान जेजू सगळ्या वेळार हाजीर. तर आमी ताचे चडशी येवन आमचे सगळें दुख कोस त्रास होलू करून ताची शांती आनी मोग घेवन ह्या संवसारान जिवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा सुर्गीच्या तुजें एक व्हडलें देणें जेजू फाटल्यान तें आमकां मिसाचें बलिदान. हें जिवीत मिसाच्या बलिदानाचें आमचें जण एकल्याचें जावं आनी आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजू भाशेन जावं एका दिसा तुजी भुरगीं जावन तुजे तां येवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बेटोने वेळार गीत आमी गावया C19. सुखा फुला कोष्टा कांटे हेचाम गेले जिने वांटे हाटा बापा पेटोक तुका उंड्यानी सोऱ्या वांगडा. हे जे आमी समोर पिताव ते तूं मांडून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगदान मिसळून तुगे दोयालपणा. हे जे आमी समोर पिताव ते तूं मांडून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगदांत मिसळून तुगे दोयालपणा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवबापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पुवीत सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, खोरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपजोयताय. ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवन देवा फावो तो मान आमी दिल्लो सो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोरवताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगोटले. उतरावरत्या मोगान आकवार मायेन ताका सांबाळलो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पुर्बेक स्वतसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोलीं ताका मेळूंक आमी सोगलीं गितां गावून वाखाणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
Sorgi tuka ut sorgi zoi zoi. Sorbes porace navi, yeda taka zoi zoi. Ut sorgi tuka ut sorgi zoi zoi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसुकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाज, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवोतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण गो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे ते सोपोती, भाग्यवान दोमदूतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुगांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपदवेदार बापा सोरबंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आखांतांतली वाठाय. कित्याक राजबोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जिया तेंद्रा जोड चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुके जमनीक सोशे उदक, उज्या दिव्याक बळपिसलेचे, योत्राक चलूंक बळुबेचे, उज्या दिव्याक बळपिसलेचे, योत्राक चलूंक बळुबेचे. तुझे बगोर मागना जिवीत, ना बोळ जेजू आनी पदवी. तुझे बगोर मागना जिवीत, ना बोळ जेजू आनी पदवी. मिठाव जेजू पुन्हा खारसाण, तेला पोंटी तेला विणे, कातोर लोलो रुखा खातो, बिगोड लोलो कुडी सांदो, कातोर लोलो रुखा खातो, बिगोड लोलो कुडी सांदो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तरे तरेचो आदार दिवन तुजे पुर्जेक तूं सांबाळटाय आनी चलयताय. तर तुजे काकलुतीन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां ओकोद मेळून दी. हे पुरी ह्या सोरत्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासनाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वचूची कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सरस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पुतीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू बुनशा सोड बोंडारा, उजवाड रोचे आदी तुका, बरत्या पापान जल्म दिलो, मोहिमे
जेजू मनशा सोड बोंडारा उजवाड रोचे आदी तुका बोरत्या बापान जोल्मो दिलो मोहिमेन आपणा सारको केलो प्रार्थुया बरे जेसू तुवें आमचे पासत कुर्सार मरून आमकां नवें जिवीत दिलें आनी आमी एकामेकाच्या मोगान जिवपाक तुवें हो संस्कार घडून दवरलोय तर तुज्याच मोगाच्या संस्कारान जिवन आमचें जण एकल्याचें जिवीत आमच्या घराब्यान समुदायांत आनी समाजांत मोगाचें जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमकां भर तूं जें तें राजवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सांकित्या खायलाय बाळा सांग कोणे तुका धाडला सोर्ग सांडून कसो देवलोय खूय म्हूण ती काणकोर तोलोय भात कांतली सोडू कायला देव जिवीत वाटूक तुमकां देव मोगान तुमकां बरोवंक बापाचे वेंगेत बरोवंक सांग कित्या गायलाय बाळा सांग कोणे तुका धाडला सोर्ग सांडून कसो देवलोय खूय म्हूण ती काणकोर तोलोय पाटोयला म्हाका बापान सासनाकतान ताणें कोरो पाप्याचो मोयमो केलो आन आपल्या पुताक व्हरूंक सांग कित्या कायलाय बाळा सांग कोणे तुका धाडला सोर्ग सांडून कसो देवलोय खूय म्हूण ती काणकोर तोलोय सांग कित्या कायलाय बाळा सांग कोणे तुका धाडला सोर्ग सांडून कसो देवलोय खूय म्हूण ती काणकोर